Tension escalated in Pongwanim after the Goa Forward Party held a public meeting, prompting a firm response from Minister Ramesh Tawadkar. Tawadkar stated that everybody must follow the norms laid down under the Model Code of Conduct, adding that no meeting can be held without the mandatory permissions. He warned that if rules are violated, the police will take action as required. आम्ही सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक तसं विजय बाबी शाणूच नाही गोवा फॉरवर्ड पार्टी जाली त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय आनी नॉर्म्स सांबाळीना आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी एक्ट जातलीच त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन आनी ते सगळें लागतलेच आनी समजा त्या जाग्याचेर हांव आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें म्हाकाय लागता तुकाय लागता त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर ॲक्ट जाल्या सगळं जाल्यार कोणाचेर ते खापर पडप तशें ते बरोबर न्ही त्यामुळे आणि निखाल विजय सरदेसाईन जर करची न्ही कित्याक कारण कशें तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा की एक जबाबदार राजकारणी आसा तो आपली पार्टी चलयता त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचे तरी खापर फोडले आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना आनी तें निखाल करची न्ही म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना हांव म्हजें काम म्हणजे लोकां बरोबर आशिल्लो फेथ आसा ताजे बद्दल हांव कोणाचें क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना म्हणजे गेले सादारणचे 3-3.5 वर्सां पयलें आसतना हांव कोणाचें तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा हाचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना आनी हाजे फुडें हांव वचना आनी म्हज्या म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदें जें काम आसा तेंच म्हजें हें आसा त्यामुळे खंयच्याच विशयाचेर हांव राजकारण करपाक वचना. तुमी कशें पळयता की काणकोणा आतां चडशे सगळे चड भार दिता भर चड घालता ते भर घालूं जाय प्रत्येकान घालपाक जाय न्ही तो कारण पळय हाजे पयलें लोकसभेचे पयलें की ते लायता खंयचे नोंद लायता की फाटल्या 2022 वर्सांनी 4 जण कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी म्हणून ते थंय म्हणजे ते डिवायड जाले हें जालें तें जालें सांगता बरोवगांनी आतां हें सगळें करता आसतना लोकसभेक 1 to 1 आशिल्लो मरे बरोवगांनी म्हणजे लोकसभेक जो 1 to 1 आशिल्लो की त्या लोकसभेक 1 to 1 आसतना सुद्दां आसा आमी 6,000 पेक्षा लीड आसतना म्हजे मतदारसंघात दिल्ले आसा आनी त्या वेळार हाजेर लक्षांत घेता की हांवें केल्लें काम आसा की म्हजे बरोबर लोक आसा हे त्या वेळाचेर प्रूव जाल्लें आसा आतां तांणी ताचें हें करून भांडवल करून कांय अर्थ ना कारण की ह्या सगळ्या टफ हातूंतल्यान जे आसा न्ही 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही हांव आमदार नाशिल्लो आनी त्यामुळे एखादी प्रत्येकाच्या आयुश्याची एक बॅड फेज आसता आनी ती म्हज्या आयुश्यांतली बॅड फेज आनी तातूंतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही आनी 2022 हांव निवडून येयलो आनी 2022 उपरांत जे आसा न्ही हांवें संघटन आसतलें कामाचे हे म्हजे आशिल्ले स्कील आसा न्ही त्यामुळे आज हांव बोल्लो आसा की हांगा चड दीस कोणी हें करपाची गरज ना की 22 तारखेक रिजल्ट येतोच म्हणजे झेडपीचे म्हजे कडेन 2 आसा दोनी रिजल्ट येतलो दूध का दूध पाणी का पाणी त्यामुळे आपल्या खातीर त्यामुळे हांव म्हजे पूर्ण विश्वास आसा म्हज्या कामाचेर विश्वास त्यामुळे हांव ताजे खंयच्या विशयाचेर भांडवल करना म्हज्या कामाचेर म्हज्या हाचेर आसतना म्हाका 100% ट्रस्ट आसा फेथ आसा आनी हांव खंयच्याच कोणाक डिवसपाक वचना कोणाचेर कोणी अशें मारलें कोण जेका राजकारण करपाक तें करूं दी कांयच हरकत ना आनी ताणें करचेंच म्हजें राजकारण वेगळे पद्दतीन आसा.